सगळे पयलीं हांगा परवडचे भाव जे आमचे शेतात जे करता खूब वर्सां जालीं आनी ते करीत आसा। तेतूनसून गव्हर्मेंटान नवे नवे स्किमी हाडलेल्यो आसा आनी सरकार क्रोर्स ऑफ रुपीज WRDचेर खर्च करता आनी तेजो रिजल्ट आयज आमी पयलो हांगा की हांगा सगळें उदक भरलेलें आसा। उदकाक तेंच्यांनी आतां ही दोना सायडीक जी वॉल रिटेनिंग वॉल बांदलेली आहा दोनाय सायडीक, तेतूनसून उदकाक जी वचपाची पळय शेतां करता आसतना ह्या फळांसून त्या फळान आमी जेन्ना तरवो लायतात न्ही, तरवो आतो कोणसो मारल्या उपरांत मेऱ्यो घातल्या उपरांत कंप्लीट आनी जेन्ना आमी ओपल्या उपरांत आमी तरवो काडटात आनी लायतात। आमी तरवो लायता आसतना कुसोवंक फावना म्हणून प्रत्येक आमी मेरेक कितें करतात कोनशांनी एका सायडीक खंयसून तरी हे उदीक उरोवंक फावना म्हणून आमी उदकाक वे करता, वाट करता आनी दुसरी मेर कापता। तशें हांगा कितें जालां, गव्हर्मेंटान तांकां आज एक अशें प्रोविजन केलेलें आहा, इंजिनियराची तकलेन कितें आहा म्हाका खबर ना, की हेंच्यांनी सकयल लॅटरायट मशिनरी केल्या, रँडम मशिनरी केल्या, थोडे लॅटरायट यूज केल्या आनी एक वाट कशी केल्या दोनाय सायडीक कॉन्क्रीट करून दवरलेल्या। पूण म्हाका एक सांगा पळया भावनो, हे उदकाक हे सायडीचे उदक त्या सायडीक कशें वयतलें, हेका मदींच त्या सायडीक खंय तरी हेंच्यांनी मदींच एक मॅन होल कसो दवरलेलो आसा, पूण हे उदीक एकाच सायडीसून कशें वयतलें म्हूण तेका लागून 4-4, 5-5 मिटराचें उदीक जर दवरलेलें जाल्यार हांगा लोकांची शेतां हांगा बुडची नासली। सेकँडली हे उदीक उरपाचें कारण म्हणजे कितें, हे सरकारान फाटल्या दिसांनी मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान बरो हिंदी पिक्चरांतलो हिरो गॉगल घालून कसो तुमी पयला आसतले आदले बाजीगर कशे काळे चश्मा घालून तेणी फाटल्या दिसांनी इनॉग्रेशन केल्लें। थंयसर तेंच्यांनी जवळ जवळ मोर दॅन 80 crores थंय बरयलेलें आहा, तारीकडेन म्हापसा आमच्या थंयसर बरयलेलें आसलें की 84 crores हे खर्च केल्लो आहा। आतां सरकार कोट्यांनी रुपया खर्च करता शेतां बुडोवपाक काय शेतां वाचोवपाक काय आपणाक शेतां पिड्ड्यार जाल्या उपरांत ही जमीन एका बिल्डरांक दिवपाक। आमकां आयज स्पश्टपणे दिसता की सरकारान ही रिटेनिंग वॉलां हांगा काडून आनी ते WRD तर्फे जो आमची रिवर जी आसा बस्तोड्या सायडीसून गेल्लेली आसा, परवडच्यान सारकी कनेक्ट तारी कडेन गेल्लेली आसा न्हू, तेका 84 crores खर्च कित्याक लागून केला आसतले, तर म्हाका तरी स्पश्ट मत अशें दिसता की हे सरकारा कडेन उरलेल्यो जमिनी गोंयकारांचे हे उदकान बुडोवन पाड घालून शेतां हेजे फुडें जावचें ना आनी तेजे ते रिजल्ट घेतले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटासून की ही जमीन सुपीक ना म्हणून, फर्टिलायझर ना म्हणून, आनी शेत ऑर्चर्ड करून हे बिल्डराक दिवपाचे हेच तकलेन आसा। आतां जो कोण बाजीगर हो जो मनीस जो आसा न्हू आयज गोंयान, हांव ताका सांगपाक करता, हे जे 1400 कोटी किंवा आनी काल तेंच्यांनी एक फिगर दाखयलेलो आहा 47 crores, हे दोन तेंच्यांनी फिगर दाखयलेले आसा। थंय एक बरयलेले 84 crores तारी कडेन जो बोर्ड लायलेलो न्हू तेजेर इनॉग्रेशन करतना टोटल एक्सपेंडिचर 84 crores दाखयल्ले। आतां सरकार म्हाका दिसता बार्देस तालुक्या पेडणे तालुक्यान म्हाका दिसता 1400 कोटी केन्नाच खर्च करिना। आतां कॅटरिंग कॉलेजाचे फुडें जर वयची तेन्ना टोटल सायड बॅरिकेड केल्या, खणल्या आनी रबल स्टोन्स थंयसरले हाडल्या आनी हांगा यूज केलेले आसा। कित्याक लागून जो पयसो जो आसा न्हू सरकाराचो, एक्चुअली ती आतां रबल स्टोन्स जे खणलेले आहा आनी थंय यूज केलेले आसा, ती माती थंयसरली हांगा यूज केलेली आसा आनी कॉन्ट्रॅक्टराक कितलो फायदो आनी गव्हर्मेंटासून जे कोण कॉन्ट्रॅक्टरान जे कोणाक कितें दिल्लें म्हाका XYZ अमावंट खबर ना, पूण मातयेचो खर्च इतलो करून शेतां बुडोवपाचो ठाम निर्णय भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतलो आसा। जो शेतकार खरो आसा न्हू, शेतान देंवल्या उपरांत माती आपल्या आंगाक लावंक घेवचो ना। जो मनीस कोणाक कांयच खबर ना कापत्यांक करू आनी भटांक तारवाजी म्हणटा न्ही, तो आपल्या आंगाक चिखल लायतलो आनी आपूण शेतकार म्हणटलो, पूण शेतकार म्हटल्यार आपूण शेतकार जायना। ही व्यथा खरो जर शेतकार जर आसलो न्हू, आयज अशें ह्या शेतान हो रिटेनिंग वॉल दोनाय सायडीक मारून दिवचो नासलो आनी शेताची अशी पाड घालपाची नासली। हांव गोंयच्या जनतेक सांगूंक करता की परिस्थिती खूब वायट आसा, हेंच्यांनी आपणाक जाय तशें एस्टिमेट करप। WRDचो चीफ जो कोण आसा ताका हांव रिक्वेस्ट करता, तूं जो गोंयच्या जनतेचो जो पयसो जो मोडटा, जे गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटान जितले मनीस जे आसा, जो एस्टिमेट जो करता कॉस्ट ऑफ कन्स्ट्रक्शन, एस्टिमेट कॉस्ट करता न्हू, जर 10 रुपया जर आसा न्हू, हे 100 रुपया करतात। गोंयकारांक हांव सांगूंक करता की तुमी बारीक विचार करात, सिवरेज पायप लायन जी घालतात जर ती 100 रुपया जर आसा न्हू, एक्चुअली तर 1000 रुपया